आम्ही साऊथ गोवा आमचे आम आदमी पार्टीचे ऑफिस ओपन केला। आम आदमी पार्टीच्या ऑफिसाचें उद्घाटन आमची लीडर ऑफ ऑपोजिशन जी दिल्लीची आसा फॉर्मर सीएम मॅडम अतिशी हांच्या हातान आमच्या दोन्ही आमदारांच्या प्रेझन्सान आनी आमच्या लिडर्साच्या प्रेझन्सान जालें। तेन्ना लोकांक आमकां सांगपाक खोस जाता की फुडल्या सोमारांतल्यान म्हणल्यार येता त्या सोमारांतल्यान आमचे दोन्ही आमदार सकाळच्या आदेशाक बाब कॅप्टन वेन्सी व्हिएकर्स मंडे फर्स्ट हाफाक एवरी मंडे फर्स्ट हाफाक ऑफिसान अवेलेबल आसतले आनी सेकंड हाफाक इंजिनियर क्रूज सिल्वा विल बी अवेलेबल इन साऊथ गोवा ऑफिस विच इज एट नावेली। जस्ट ओवरब्रिज काडलो मडगांवच्यान ओवरब्रिज काडून रायट सायडीक आमचें ऑफिस ओपन जालां। आमदारांक मेळपाक जाय, तुमचे प्रश्न मांडपाक जाय, आमच्या लिडर्सां कडेन कांय गोश्टी पावपाक जाय, आम आदमी पार्टी कडेन कितें प्रश्न हाडपाक जाय आनी काडपाक जाय जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराक हांव मागता की तांणी डेलीच्या बेसिसाचेर हांगा येवचें किंवा आमचे MLAंक जर मेळपाक जाय आनी तुमचे विचार जर तांकां सरकारा फुडें मागपाक जाय, आवाज काडपाक जाय जाल्यार तांणी प्रत्येक सोमार दिसा सकाळचे बाब कॅप्टन वेन्सी व्हिएकर्स आनी सांजचे बाब इंजिनियर क्रूज सिल्वा हांकां मेळपाक येवचें आनी ह्या गोष्टीची संदी घेवची की आम आदमी पार्टी आज सामान्य मनशांचो आवाज जावन आज फुडें सरता आनी आमी बांदील आसा गोंयच्या लोकांक, प्रत्येक गोंयकाराक आमी बांदील आसा तांचे आवाज जावन फुडें सरपाक। आमी मिशन 2027 किंवा जे इलेक्शन जो आसा तो विशय कुशीक दवरूनय आमी जो लोकां खातीर प्रश्न घेवपाचो जो फुडाकार घेतला तातूंत आमकां लोकांची सांगत लागतली, लोकांचो आधार लागतलो आनी लोकांचे व्यू पॉयंट लागतले। गांवागांवान आमी गांव संपर्क जो सुरू आसा तोय करपाचे आसा। ह्यातल्यान वेगवेगळे विशय आमी घेतल्याच। एक गोष्टीचें बरें दिसलें की सरकाराक फायनली जाग आयली आनी सरकारान ही गोष्ट मान्य केली की देव खापरेश्वराचें जे देवूळ आशिल्लें तें मोडलें, ती मुर्ती हालयली, ताजो प्रॉबेबली मनस्ताप पश्चाताप सरकारान केला। आनी काल आमी आयकलां की जे स्थानीक आमदार आसा बाब रोहन खंवटे ताणें एक आश्वासन दिलां की ज्या जाग्यार मुर्ती आशिल्ली, ज्या जाग्यार राखणदाराचें स्थान आशिल्लें त्याच जाग्यार घुमटी बांदतले आनी तांचें स्थान तांकां विधीपूर्वक मानपूर्वक तांकां दितले। म्हाका दिसता जो प्रत्येक हिंदू धर्मीय सनातन धर्मीय आसा ताका भारतीय जनता पार्टीन आज दुखयल्लो हातल्यान एक गोष्ट दिसून येता की जेन्ना लोक एकवटता विविध धर्माचे, अशेंच न्ही हिंदू धर्मांतले न्ही पूण जे स्थान राखणदाराक मानता हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आसूं गोंयचे जांकां डिवायड करपाचो भारतीय जनता पार्टी सदांच प्रयत्न करताले। आज तांणी हिंदू धर्मिया भितरय फूट घालपाचो प्रयत्न केल्लो। देव खापरेश्वराच्या निमतान आमी तें पळयलें पूण बेटर लेट दॅन नेवर जाग आयली सरकाराक आनी सरकार जे कांय कितें करपाचें आसा तें करतले हातूंत भितर आमी आशा दवरता। आनी आमच्या तर्फे आमी 10 जाणां मदीं सांगिल्लें की 10 जाणां कडल्यान आमी एकठांय करून कांय गजाली दितले, ते आमी केलाय ऑलरेडी। पॉलिटिकल ताका आमी मायलेज घेवना पूण ते केला ते व्हरून आमी वी वील गिव इट टू द कमिटी ऑर हुएवर दॅट इज बीन इन्वॉल्वड इन रिबिल्डिंग ऑफ टेम्पल and we will do whatever that is necessary to get the temple rebuilt with the help of locals, all जे ते भाविक थंय आशिल्ले जे भाविक जांकां देव खापरेश्वराचेर विश्वास आसा ते भजता तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन म्हाका दिसता देवूळ बांदपाक जाय, एकठांय रावपाक जाय। सरकारान जी चूक केल्या ती ताणें मान्य करून घेवची आनी जे करपाक जाय बरें कार्य ते करचें आनी तातूंत भितर आमी प्रत्येक जाण एक भावीक म्हणून देव खापरेश्वराचे आमी तांचे बरोबर ह्या गोश्टीन तरी रावतले, हाजे बद्दल डावट आसपाक जायना। ह्यो 2 गजाली आमकां सांगपाच्यो आशिल्ल्यो। ह्या 2 गजालींतल्यान तुमकां आनी कितें आज प्रश्न आसा जाल्यार विचारा, कारण तुमी 2 दीस जाले आमकां फाटल्यान लागिल्ले पण आमी भिवनाशिल्ले पूण देर वॉज टू मच दॅट वॉज गोईंग ऑन फॉर लास्ट 2 days आफ्टर द ऑफिस वॉज ओपन, मिटिंग्स दॅट हॅपन्ड अँड आम आदमी पार्टी आज सक्रिय रुपान जे आज we have been taking up issues, we are going to be on ground taking up issues, आमचे leaders are going to be activated all over Goa. So मातशे तो मीटिंग्स आशिल्ल्या कारण आमकां तो वेळ नाशिल्लो, कारण आमी 2 दीस मीटिंग घेवंक पावले ना किंवा तुमकां उद्देशपाक पावले ना म्हणून आज पर्सनली आज वेळ काडून हांव आय सेड आय लेट मी एड्रेस प्रेस टुडे ऑन these 2 things about good things that we are going to commence as far as Goa is concerned. जेन्ना तुमचं न्यू ऑफिस ओपन जालां सेंट्रल लिडर येयल्ले तेन्ना एक स्टेटमेंट